राज्यात गुन्हेगारी घडणुको थांबपाचे नाव घेना। दर दिसा हल्ले, दरोडे, चोरयो आणि खून ह्या सारकिल्ल्या गुन्हेगारी घडणुकांनी वाढ जाल्या। गोयात कायदो आणि सुवेवस्थेचो प्रश्न उपरासला। दिसान दीस वाढपी गुन्यांव गोंयकारां खातीर हुस्क्याची गजाल जावन रावला। गुन्यांवांचेर आळबंद हाडपाक पुलीस पुरायपणान अपयशी थारल्यात। वाडट्या गुन्यांवांचेर जागृत मडगांवकारांनी चिंता उक्तायल्या। गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांचो आंकडो वाडत आसा। चोरयो, दरोडे, हल्ले, खून आणि गुळे वखदांची तस्करी ह्या सारकिल्ले गुन्यांव थांबपाचें नांव घेना। मात हे वाडपी गुन्यांव पळयले जाल्यार गोंयांत कायदो आणि सुवेवस्था इबाडल्या अशें लोक उलोवन दाखयता। अशा तरेच्या गुन्यांवकारी घडणुकांक लागून नागरिकांनी हुस्को उक्तायला। गुन्यांवांचेर आळाबंद हाडपाक पुलीस कमी पडटात अशें आदलो SP बोसुएट सिल्वा सांगता। आयकात। त्या वेळार बेसिकली ह्युमन इंटेलिजन्स आसलें। आमचे ग्राउंड स्टाफ आसले पळय, एक दुसरे म्हण आसलो हवालदार मडगांव, एक कुमारपंत म्हण आसले, ते सारके भितर घुसोन इन्फॉर्मेशन काडटाले। आनी एक अनिल कोटरकर म्हण आसलो, तांकां इतलें ग्राउंड लेवल खबर आसताली कोण येता तो। आतां आमचे सगळे आर्टिफिशियल जाले। 50% स्टाफ आमकां रातचो इमर्जन्सीक मेळटालो, 2012 पर्यंत मेळटालो। त्या वेळार हांव STPO आसलो बिचोले। आतां तुका कोण मेळना आनी सिस्टमूय वेगळो आसलो। नायट रावंड जे आसले पळय, दे वर सिन्सियर फूट पेट्रोलिंग स्टाफ। आतां कितें करप, आतां बायक जाल्यो, बायक खंय दवरले न्हिदले। हांव नायटी आसतना म्हाका संवय आसली, आमी त्या वेळार रायफल दिताले न्हिदना जावपाक। आमची हिंगा बिचोले 2-3 जाण आसले, तांकां संवय आसली कदंबा बसीन वचून न्हिदपाक। तेंची रायफलाच काडून हाडटालो। फुडें मागीर ती डिटेरंट जातालो। हें करना। आतां तें बदललां सगळें। लोक येतालो फुडें कितें कितें इन्फॉर्मेशन दिवपाक, आतां मुखार येयनाय। चिंतताय मागीर आतां मुखार CCTV कॅमेरा जाय हिंगा घरा कडेन लायले, कित्याक फाटीं चोरी जाल्ली, तेणे घातले आमी घातले। लोक आतां पुलिसान जर मागले फुटेज, लोक चिंतपा लागतलो दिवपाक, कित्याक फुटेज आमची। फाल्यां आमकडे मागीर ते हे मागतले सगळे बाकीचे बॅक एंड आनी कितें, मागीर तो खर्च आमी करचो पडलो। कॉपरेशन तशें आसलें जाल्यार लोक दिता आसलो न्ही। सध्या पुलिशेच्या कामात राजकीय हस्तक्षेप वाढला। पुलीस नागरिकांक सुरक्षा दिवपाची सोडून राजकीय फुडाऱ्यांक खुश करपा खातीर वावुरता असो आरोप एल्विस गोम्स हांणी केला। लॉ अँड ऑर्डर हे उतर थोड्यांच्या अशें मनान सारकें रेजिस्टर जायना। एक्झॅक्टली लॉ अँड ऑर्डर म्हणल्यार कितें हें इन अ नटसेल गुंडाराज। हे गुंडाराज पळय आतां हालींच्या दिसांनी चड पळोवपाक मेळटा। आनीक ताजेर एक मोहीमूय स्टार्ट जाल्ली, गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज। सगळे कडेन गुंडाराज अशें पसरलेलें आसा आनीक कारणां खूब आसा। आनी मुख्य कारण म्हणल्यार जेन्ना लॉ अँड ऑर्डराचेर आमी उलयता न्हू, तेन्ना पुलीस खात्याचो संबंद ताच्या बरोबर येता, डायरेक्ट येता। आतां पुलीस खातें कशें चलता ताचेर तें अवलंबून आसा। एक्सेसीव पॉलिटिकल इंटरफियरन्स डायरेक्ट ऑर इनडायरेक्ट ह्या पुलिसांचेर जाता, म्हणून हें सगळें पळोवपाक मेळटा। पुलीस आज आपलें जॉब कितें तें विसरल्या। मे बी तांकां ट्रेनिंगाच्या वेळार एज अ प्रोफेशनल फोर्स म्हणून ट्रेन केल्ले। सगळ्या गव्हर्मेंट सर्वंटांक खंय ना खंय ट्रेनिंग आसता, पण आज ते आपलो ऑफिशियल रोल विसरल्या आनी फक्त ऑर्डरी घेता पॉलिटिकल आनी पॉलिटिशियनाचे। पुलिसांचे गुन्यांवकारी घडणुकांचेर नियंत्रण ना। केशी सोडोवच्यो सोडून ते कॉम्प्रोमायज करपाचेर चड भर दितात अशें आदवोगाद एनाक्लेटो व्हिएगस सांगता। गोंयांत भायल्या राज्यांतल्यान येवपी कामगारांचो आंकडो वाडला, ही हुस्क्याची गजाल जावन आसा। गोंयांत येवपी दर एका कामगाराची नोंदणी सक्तीची करपाक जाय अशें ताचें म्हणणें। And the influx of laborers into Goa who are unemployed, you can always lead to some kind of a dacoity or some kind of theft in the state. So we must control the influx of labor and other class of people at the checkpoints itself. Then entry permit दिवपा जाय, ask them whom they are going to visit and where they are going to stay. तेंचेकडे जाग ना रावपाक, खंय रावतले तेंकां खबर ना। ते येवन आमच्या गार्डनांनी हांगा थंय सगळ्यांक दिता, रातची मागीर चोरी करता आनी पळता लोकांक। And the police are closing their eyes to this crime. They are not interested. You go and lodge a complaint with the police, they will make 10, they raise 10 questions. Goa's police department is out of control, totally out of control. There is no supervision over them. There is no control of the crime that is taking place.
in the state. The amount of people that are coming in, we will be simply wiped out. The Goans will be wiped out. आमगे percentage पळय आतां सद्या तरी थोडी आहा ती काबार जातली. We don't count Hindus and Catholics. The Goan population will go down. Daylight robberies are taking place. Daylight dacoities are taking place. Daylight. आणि कांयच ना इतलो पुलीस फोर्स आसा ना. आता कोणा हे करतले कोणा बोवाळ मारतले बॉम्ब मारतले मियर पावर गाक. All the time we are calling for God and that is no answer to our human problems. Human problems are increasing day by day. And especially in a state like Goa, everybody wants to take a piece of cake, piece of Goa. कोणी हांगेत तो कोणाची भाग घेवपाक जाता आनी पयशे तेंचे कडेन तो लुटल्या पळय पयशे हाते ते घालून आमी तुमीन घेता पळय. It is not easy to say Goans are selling their land. Goans are tempted to sell their land. With so much of money coming in. This will stop. We must say no more land to be sold to outsiders. I'm covered that this is going to cover that. Don't think only the Catholics are giving all. Everybody is giving their land up and going away. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग मळकर्णेकार.